Selva. Jesus cha tia nava, să-i dăm cantelapta. Aleluia, Jesus cha tia nava, să-i dăm Jesus cha nava, rau chauta, sankonam ka aram sakta. Jesus cha tia nava, saitam chai saura sa. Jesus cha raktan, saitam kante lapta. Hallelujah, Jesus cha tia raktan, saitam se pol dauta. तर पळया एक सवय जाम 20 आणि एक दिस वा 3 हफ्ते पुरो पण तू 3 हफ्ते नाही 3 महिने 3 वर्षा सवय कन आज सवय ती बंधणे असा आम्ही देर इज बॉन्डेज देखून सांभाळ सांगता किती म्हणा रोमांकरांचे पत्र वर सात एक निसानी 20 वळ म्हाका करूंक मौन आसा ते हांव करिना बदलाक म्हाका करूंक नाका ते म्हाका करूंक नाका ते खोटे हांव करता कोणाक राग जाय कोणाक नाका कोणाक राग जाय गी हात वयर करा कोणाक मसोर करूंक जाय कोणाक नाका कोणाक आळसाय करूंक जाय कोणाक मागण्या दिली आळसाय मागणे करूंक नाका कोणी ना सगळ्यांक जाय मागणे करूंक सगळ्यांक राग नाका कोणायकी मसोर नाका कोणायकी आपलेस ग्रीड नाका स्वार्थ नाका कोणायकी काम आतुराय नाका ते खोटे पळोवचे जावं मोबायलार इंटरनेटार थंय हांगा वाचचे खोटे उलोवचे आमची उतरां पुजरी जाल्यान कशे आमकां कळना आमी सवयेक वा पातका किडेन दिवन सवय जावन हॅबिट देखून इंग्लिशान हॅबिट HABIT हॅबिटाचें स्पेलिंग HABIT तुम्ही एच काढल्यार काले उरता पळया एच काढल्यार काले उरता अ बीट म्हणल्यार इल्लें उरता HA काढल्यार बीट आनी इल्लें उरलां HABIT काढल्यार इट सवय उरता एक सवय जाल्या उपरांत काडूंक कश्ट जावं हांवें म्हणचें छाई जाल्यारय एक सवय इत म्हणून थोड्यांक च्या पियेल्यार पियेना जाल्यार मागीर घालून जाता खंय सवय इट्स युअर हॅबिट वीच इज किलिंग यू आज आमी झुजचे मोगाळ बाबा आनी बनी आनी एकल्याचेर न्हय आमी आमच्या सवयांचेर झुजोंक आमच्या मतींत देर आर सेट पॅटर्न्स आज रागाची सवय जाल्या आज मोसराची सवय जाल्या आज हंकाराची सवय जाल्या आज आबलेस कामातराची सवय जाल्या आज आळसायची सवय जाल्या वी हॅव टू फायट आमी झुजोंक आज त्या सैतनाक आमी इडेन दिल्लें आसा आमी पातकाच्या बंदडेन आसा हांव समजुया सांग पावल म्हणटा म्हाका करूंक जाय हांव करिना नाका जाल्लें हांव करतां तर म्हाका जाय जाल्लें हांव करिना नाका जाल्लें हांव करतां जाल्यार हांव करिना मागीर कोण करता देखून म्हाका करूंक खुशी ना ते देखून म्हाका करूंक खुशी ना ते हांव करता हांव करता जाल्यार हांव न्ही बघा हांव करिना कोण करता मुझे ते वस्ती करता ते पाता करता सिन पाताक देखून पळोवया आमकां सास आज जेजू पातकांतलें सोडयता खंडीत पूण पातकाची बंदड आमचें थंय आसा सो पयलें आमी वळखचे आय एम अंडर दी ऑपरेशन ऑफ सिन पातकाच्या बंदडेंत हांव आसा सैतनाक हांवें इडें दिलां सोम्या म्हजी दया कर देखून मागी जय ह्या बंदडे जावन आमकां उबारचें सुमयान देखून सांबावल त्या पत्रांत 20:4, 20:5 रोमांकरां बरयल्लें पत्र 7:20:4, 20:5 सांबावल स्पश्ट करता
कोसलो निर्भागी पातकी हांव परत परत त्याच पातकान पडटा, परत परत आळसाय करता, परत परत राग करता, परत परत मसोर करता आनी आपलेस करता, कामातुराय करता. यंत यंत म्हाका थंयचे जावन सुटका मेळना, हांव भायर येना, कित्याक येना? सांबावल म्हणटा आमी बंदडेच आसा मात्र न्ही कोण बचाव करता. 20:4, 20:5 वळ कसलो निर्भागी कसलो निर्भागी पातकी हांव वडे रेचेड मॅन आय एम. थोडे बडी आमकां भुगता कसलो पातकी हांव मरणाच्या पदवेकाल असले कुडी मरणाच्या पदवेकाल असले या कुडी तावन कोण म्हाका वाटयता कोण म्हाका वाटयता कोण म्हाका बचाव करता तो जाप दिता. कोण बचाव करता? जेजू ख्रिस्त आमच्या सुम्या उदेशी जेजू ख्रिस्त आमच्या सुम्या उदेशी देव एकलो मात्र बचाव करता. यू सी जेजू मात्र वा जेजू ते आमचो देव. कित्याक जेजूक धाडलोलो आमी बचाव जाय जय आमी सोडवण जोडी जय आमी पातकाचेर जैत वरी जय देखून मगाळ भावा आनी म्हणजे पातकाचेर जैत वरूंक मिसान जैत बलिदानान आमी म्हणटा हांव न्ही गे खाल सुबारलेल्या वेळार याजा कशें म्हणटा काले म्हणटा हे म्हजे रगत तुमचे खातीर बरयलेले मात्र न्ही तो म्हणटा तुमी सुमेस घेयात आनी आंतले पियेयात ही म्हज्या रक्ताची काल्स नोव्या आनी सासनी करारचे नवो करार न्यू कॉव्हेनंट जिजून रक्तान केल्लें हे नोव्या आनी सासनी करारचे रगत पातकांचे बोक्साने मेळचाक तुमचे बसत आनी सुमेज मनशां बसत वारवतले हे म्हज्या उडासा करा. देखून हांवें म्हणचे तुमी मिसान ह्या वेळार तुमकां काल्सींत घाला. जेजूचें रगत संपूर्ण करता खंडीत आमी वाशया. रोमाकारांचें पत्र बंदडे विशीं वाचलें पूण बंदड सुम्याक दिली जाल्यार तो देव जेजू मुखान आमकां बचाव करता आमी समजल्यार मागल्यार. देखून इब्रायमांचें पत्र आवस्वर 9:14 ओळ काडा थंयसर जेजूचें रगत कितें करता म्हूण सांगलां आमी बंदडे नासल्यार पावना आमची बंदड घाण घेवन वचत जाय. सुम्याची काकूळ मागी जाय सुम्या हांव बंदडेंत आसा कित्याक हांव बंदडेंत म्हाका स्वामी इडेन दिवन सैतनाक बंदडेंत हांव आयलां. आज देखून हांव आळसाय करतां आज देखून हांव राग करतां आज देखून हांव मसोर करतां आज हांव असले असल्या पातकाच्या बंदडेंत आसा. तूं समजलाय यू आर अवेर 50% हिलींग 50% आतां तुवें काम करूंक कळ्ळें काम जेजून केलां जेजूच्या रक्तान पाटी येवयेत कितें बरयता हेब्रेवांचें पत्रावस्वर 9:14 ओळ वास ताणें आपणाक कथावीण बली कसो देवाक भेटोवन दिलो आनी मरणाधीक करण्यात आवन म्हणजे पदकात आवन आमची अंतस्करणां नितळ कर. सासनाच्या पळया क्रिस्तच्या रक्ताक कसली सकत आसा गी म्हळ्यार सासनाच्या आत्म्या वरवीं ताणे आपणाक एक खताबीन बली कसो देवाक भेटोवन दिलो आनी मरणाधीक करण्यात आवन म्हणजे पातकांत आवन आमची अंतस्करणां नितळ कर जिवंत देवाच्या आराधनाक योग्य केली. जेजूक आमची अंतस्करणां नितळ कर जिवंत देवाच्या आराधनाक आमकां योग्य करची ताच्या रक्ताक सकत आसा. प्रेज लॉर्ड हालेलुया हालेलुया. देखून बंदड आसा म्हण भियोवचें न्ही बंदड आसा म्हण आमी धांवचे न्ही बंदड आसा म्हण आमी लजवचे कावजवचे न्ही ती बंदड व्हरून जेजूची काकूळत मागोवन ताचें रगत मागोवन सुटका मागयेत. आज कितलेशीं जाणां म्हजे सरशीन आयल्यार फादर म्हाका राग येता हांवें तांकां म्हणचें 3-point prayer 3-point prayer कर मागणें कर तुजे एका म्हयन्यान तुजो राग वेता पूण कशें मागीजे तें सबारांक गुतना. आतां चिंती हांव एक सवय काडा हांगा आतां ही सकड 7 शिंगां काडूंक जायनात एक सवय काडा खंयची सवय तुमकां जाणा आसा बरें एक सडाव जावन आसचें कितें राग मनशां थंय राग आसा रागाची सवय रागाच्या बंदडेंत आसा. हांव तवळतवळ राग करता म्हाका करूंक नाका जाल्यारय हांव करता म्हळ्यार हांव त्या रागाच्या बंदडेंत आसा तर स्वामी म्हाका बचाव करता स्वामीचें रगत म्हजी अंतस्कर नितळ करता. तुमी जाणात की अंतस्करणान 2 ताळे आसात 2 ताळे खंयचे ताळे एक बरो आनी एक खोटो. आमी राग कन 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 सवय जाल्या जाल्यार कसलेय पाता कन सवय जाल्या जाल्यार खोटो ताळो चड जाला बरो ताळो मेला. अंतस्करणान कुशळटान दाड्डी जातात खंय थोड्यांची. युअर कॉन्शियन्स कॅन डाय तो राग कन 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 सवय जाल्या जाल्यार तर बरो ताळो मरता इट कॅन डाय मेला
तर आतां हांव बरो ताळो मेल्लो तो जिवो जाय जय खोटो ताळो मोरा जय तर घालें करी जे जेजूकू ताच्या रक्तान नितळ करूंक सांगी जे प्रेज लॉर्ड हालेलुया तेकडे एब्रेवांचें पत्र तुजी अंतस करना तूं पातका वरवीं मेल्ली अंतस करना नितळ कर देवाच्या आराधनाक तो योग्य करता तें देवाचें उतर जीजस क्लेन्सस आवर कॉन्शियन्स फ्रॉम डेड वर्क्स इंग्लिशान बरयलां फ्रॉम डेड वर्क्स सो पातका जावन मेल्ली आमची कोशेडां अंतस करना नितळ कर तो जिवा देवाच्या आराधना योग्य करता देखून हांवें म्हळें आतां पातका विशयान मागचें जाल्यार हांव सड्डू सांगिना खाली एक पॉयंट विशयी सांगता राग आसुल्लो कशें मागी जे कोणी सांगता जाल्यार म्हाका आय वील बी व्हेरी हॅप्पी तुमी सांगता जाल्यार पूण तुमी सांगिना जाल्यार म्हाका स्पश्ट आयका कोण तुमी आसतावन हे मागणें तुमी करतात जेजूचेर पातयेवन रक्ताचेर पातयेवन तुमकां सोवयांचेर जैत वरी जे आनी सैतानाच्या बांदडे जावन जेजू थंय येशे जेजू संपूर्ण करता म्हण तूं पातयेवन केल्यार हे मागणें खंडीत तुज्या जिवितांत फळादीक जाता तें जावन आसा राग चिंतया रागा खातीर कशें मागचें पयलें कुमसार जाया तवळ तवळ कुमसार जाल्या उपरांत वचोन जेजू कडेन वचोन सांगा पयलें काकूळ तूं मागा प्लीज प्रे फॉर मर्सी सुम्या हांवें राग केला हांवें राग कन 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 रागा किडें दिवन कोणाक दुखयलां कितें सांगलां उतरां आनी करण्यांनी देखून हांवें केल्ल्या रागा खातीर म्हजी दया कर पयल्लें सुम्याची काकूळ तूं माग प्रेज लॉर्ड हालेलुया फस्ट पॉयंट दुसरो पॉयंट जेजूचें रगत कान घेवन मागता आसतना काकूळ तूं मागोवन जाल्या उपरांत तुजें मोन आनी काळीज देवाक उबार कित्याक मोन आनी काळीज नितळ केल्यार तुका देव परफेक्ट करता दुसरें कांय करी जें म्हणना पूण दुसरें संगती करयेत पूण मोन आनी काळीज देखून आठ बागीन जेजून म्हणलें नितळ मोनाची कितली बागी देवच सांगता पळोवंक मेळटा कोण पळोवंक मेळटा देव मागीर आमी सोदून वचो जें म्हणना देवाक तो आमकां सोदून येता प्रेज लॉर्ड हालेलुया सो देखून तुजें मोन आनी काळीज सगळी कूड देवाक उबार प्रत्येक तरान मोन आनी काळीज आनी जेजूचें रगत माग बावडतान मोनाचेर काळजाचेर आनी पातां कशें एंटर जाता सेन्सस दोळे कान कालेंगी पळोवन कालेंगी आयकून कालेंगी साकून तेंगी टेस्ट मागीर कालेंगी स्मेल परमळ घाण घेवन आपूण पांच सक्त्यो हे फायव सेन्सस भायर भितर मोन काळीज कूड आत्म सक्कड उबान बावडतान जेजूचें रगत माग आनी तें दुसरें तिसरें जेजूचें रगत मागल्या उपरांत इतलेंच माग काळजान जावन बावडतान जेजू तुज्या रगतान म्हजो राग पुसून काड राग खंय आसा काळजांत आसा जेजून म्हणलें भायर तावन येता मनशाक मेळयना भितर तावन येता तें काळजां तावन येता मनशाच्या काळजांत राग मसोर भरोवन गेलास देखून आज सभार जनांक हार्ट अटॅक जाता मस्त जनांक हार्ट अटॅक जावना जाल्यारय थोड्यांचें काळीज मोन घालें जालां जडायचें जालां पुरो वावून आसात काल्याक वावयचे आमी जेजून म्हळां येया म्हजे जरशी कश्ट वजन वावयतले न्हू तुमी काल्याक वावयतात आज आमीन तूं वावून आसा कित्याक आमी जेजूक दिवं ना आमचें काळीज मोन जेजूक दिल्यार त्या काळजांतलो राग जेजूक दिल्यार ताची काकूळ तूं मागोवन आमचें जिवीत उबान मोन काळीज उबान जेजूचें रगत मागोवन सुडका मागली जाल्यार वी वील बी परफेक्ट जेजू आमकां नितळ करता जेजू आमकां संपूर्ण करता म्हाका तूं कांय दुबाव ना बिकॉज आय हॅव प्रेड हांवें मागलां कितलेशेच जनांक हांवें सांगलां आज थोडीं जाणां म्हजे कडेन सांगता फादर म्हाका अशें मागोवंक कोणेंय शिकोवना कित्याक कोणाय की गुत्तू ना बाय अशें मागोवंक सुरू करा आय एम टेलिंग यू हांव सांगता सुरू करा राग आसा मोसर आसा जायना तुका जायना म्हूण बघता तुका जायनातलें जेजून केलां कित्याक आज आमकां जायनातलें जेजून केलें त्या गेस्से मनी मळ्यान तो रगत घालें तें रगत रक्ताचो घाम ताणें वरयलो ही टॉयल्ड आमी घालें करता वी टॉयल एंड टॉयल एंड टॉयल आमी कश्ट करता तें करता हें करता पूण नितळ जायना देखून आमकां जायनातलें त्या सुमियान येवन केलें देखून सुमियाक आमचें समर्पण कर मागलें जाल्यार सुमी करता आमी करचें कांय आमी आमचें मन काळीज दिवंक शिका जाय यूड प्रे प्रेज लॉर्ड हालेलुया तर एक मागणें तुमी शिकल्यात हांवें म्हळें सवये खातीर पयलें काकूळ तूं मागा
दुसरें सगळी कूड उबान मौन काळीज प्रती एक तरान सेंसस आमचे सत्य देवाक उबान आनी जेजूचे रगत बावर्थान मागोन तिसरें त्या रगतान सुटका मागा जावं राग जावं आळसाय जावं कितें सुमी नितळ करतलो आनी आमी फोंडाक वेच्या पयलें परफेक्ट जातले. प्रेज द लॉर्ड हालेलुया. ओय आमी मागे पाट आमी मनशे कितें जाळाय फोंडाक वेच्या पयलें गो लायट पुरा धर वो मोर न उमकालें तें जड्ड जावं नजो तें वरयतलें हांगा एकल्यान उखलन व्हेल्यार बरो तुका. प्रेज द लॉर्ड चार पांच जाणांनी न्हय पुरा काळजान दवरल्या तूं जड जावन येताय पूण कूर जेजूक दिलें जाल्यार तूं सुडका जावन येताय. यू वील गो जेजू सुडका दिता आनी जेजून हें केलां आनी ताचेर आमी पातयेवन आमी केलें जाल्यार जेजू आमकां खंडीत नितळ करता. देखून पातकां जावन सुडका जेजू दिता. आतां दुसरें जेजूचें रगत पातकां जावन सुडका दिवचें मातने आनी एक जेजून केलां जेजूच्या रगता मरिफात कितें जालां कोलोस्सकारां बरयलें पत्रावसवर एक 15:20 आमी पुरा वर्षान तें 15:20 बाऱ्या पुर्बेचें उतर थंयसर आमकां कितें म्हणटा जेजूचें रगत 20 थंय एक विशेश शिकोवन आसा विशेश आज आमी कितें समजता हांवें म्हळ्यार पातका विशेश हांवें सांगलें. आतां दुसरें 15 म्हणटा तस्स प्रतिरूप अदृश्य देवाचे प्रथम जनीत सर रचना मदें जेजू इज द फस्ट बॉर्न ऑफ ऑल क्रिएशन. जेजू सगळ्या रचना मदें फस्ट बॉर्न ताचे थंय सर्गींची आनी पृथ्वीची दिसात ती दिसना तल्ली सोर रचना सिंहासना स्वामित्वां अधिकारी आनी प्रभुत्वां देवान रचली ताचे थंय मात्र सगळ्यांक रचल्यान जेजू पयलो फस्ट बॉर्न ऑफ ऑल क्रिएशन ताचे थंय सकळ रचला. आतां सोर रचना जावचे पयलें तो आसुल्लो जेजू आसुल्लो सोर वस्तू ताचे मरिपाद अस्तित्वांत आसात सकळ ताचे मरिपाद जाल्यात तस्स मस्तक कुडीचें म्हणजे पवित्र सभेचें आरंभ आनी पयलें फळ जिवंत जाल्ल्यांचें जेजू पयलें फळ तो पयलें आसुल्लो ताचे मरिपा सक्कळ रचला ताचे मरिपा सक्कळांक सोडयला देवाची सुखुशी अशी जाली ताचे ते आपणाची सगळी संपूर्णता बिडार करून आसची आनी 20 हांव आसा आयका ताच्या खुर्साच्या रक्ता मरिफात समाधान स्थापीत कर भुमीच्या आनी अंतराळाच्या सोर रचनाक आपणा थंय राजी करून घेवची म्हणून जेजूच्या रक्ता मरिफात समाधान स्थापन जालां. प्रेज द लॉर्ड हालेलुया. देखून दुसरो विशय रक्ताचो आस खंय समाधान ना थंय जेजूचें रगत सक्रिफीस कान घेवन मागा. आनी तुमी जाणात आनी एक विशय हांव उतर सांगिना पूण तुमी वाशयेत रेवलेशन 1:5-6 रेवलेशन म्हळ्यार उगडापण उगडापण ग्रंथावसवर 1:25-26 थंय बरयलां जेजूच्या रक्ता मरिफात आमकां ताणें याजाक केल्यान याजनीक राय कोळ म्हळ्यार जेजूच्या रक्ता वरवीं आमी सक्कळ याजाक. देखून आमी सांगिचें एक उतर अशें म्हणजे सदांय हांवूय याजाक आमी याजाक लोप गेल्ले ते आनी एक तरेचें याजाकपण आमचें याजाकपण दुसरें म्हळ्यार आमकां प्रत्येक मिसांवा खातीर हाका इंग्लिशान म्हणटात मिनिस्टेरियल प्रिस्टूड. एक याजाकाक अर्द मेळ्ळें जाल्यार तें प्रत्येक ताका एक मिसांव तें दुसरें याजाकपण पूण पयलें याजाकपण सगळ्यांक लागू जाता कोणाक बौतिस्म मेळ्ळा जेजूचेर पाती येता आनी जेजून ताच्या रगतान आमकां याजाक केल्या ताका आमी म्हणटा कॉमन प्रिस्टूड सगळें याजाक. देखून आमी म्हणजे बाय द ब्लड ऑफ जीजस आय एम अ प्रिस्ट जेजूच्या रगता वरवीं हांव एक याजाक. तुमी म्हणजे सगळ्यांनी जेजूच्या रगता वरवीं हांव एक याजाक कितलो संतोश आमकां याजाक आतां याजाक जाल्यार पावना याजाका काम आसा याजाक कोण गोत्त आसा की देवा आनी मनशा मदें मध्यस्थ मिडियेटर. तर याजाक जावन तुका हें काम आसा हांगासर कोलोस्सकारां बरयल्या पत्रांत आमी वाचता ताच्या रगता वरवीं कितें जालां समाधान स्थापन जालां. देखून खंय समाधान ना तुमी याजाक म्हूण पातयेवन मागल्यार समाधान स्थापन जाता. चिंतया एक काजारी जोड्या मदें समाधान ना आमी खालें करता काजारी जोड्या मदें समाधान ना म्हूण आमी थंय वेता हांगा वेता सगळ्यांक सांगता मागोंक सांगता पूण तुमी कितलीं जाणां तुमींसी एक याजाक जेजूच्या रगता वरवीं म्हूण सांगोन जेजून समाधान स्थापन केलां देखून जेजूच्या रगता वरवीं कितलीं जाणी समाधाना खातीर मागलां हात वयर करा. पूण एक विशय हांव शिकयतां समाधाना खातीर मागचें
जाऊं दी एक जोड़े जाऊं दी दोन कुटुंबा तांचे मदें समाधान ना तर तुम्ही पहिले मागोंग सुरू करा आणि जेजू विचारक आमकां आम्ही घालें करता आम्ही मस्त मागणी मागता आम्ही डायरेक्ट अशें कांच्या बदलाक अशें करता हांगा डायरेक्ट जेजू वरवीं आमकां समाधान स्थापन जाला डायरेक्ट खाया डायरेक्ट मागा जेजू कडेन मागा आतां मागचें कशें ल्हानशें मागणें हांव शिकयतां सस्नाच्या बापा हांव तुका भेटयतां बापाक भेटया पयलें आनी मागचें बापा कडेन जेजू कडेन न्हय नेवर प्रे टू जीजस बट वी प्रे टू द फादर केदाळ्यांची मागणी आमी बापाक उबारीचे बापाक बिकॉज ही इज अ फादर आनी बापान जेजू मुखांत्र केला देखून मागचें बापा कडेन जेजू मुखान जेजूच्या नांवान सो देखून अशें मागा जेजूच्या नांवान आमी मागता आसना ससनोचे बापा हांव तुका आपडयतां हीं दोन कुटुंबां वा हीं दोन दोगां जाणां काजारी जोडी घोव आनी बायल तांचे मदें समाधान ना आसा तशें सांगा कांय सांगिनाका उलटा घालें ना तें सांगा ससनोचे बापा हांव तुका आपडयतां हीं दोन कुटुंबां वा हीं दोगां जाणां तांचे मदें समाधान ना तीं झगडटात आनी जेजूच्या रगता वरवीं हांव एक याजक बिलीव तूं एक याजक तुवें सांगिचे जेजूच्या रगता वरवीं हांव एक याजक देखून जेजूच्या रगतान ताणें समाधान स्थापन केल्लें ह्या दोन जाणां मदें वा ह्या दोग कुटुंबां मदें आसा जावं हें हांव मागतां जेजूच्या नांवी आमेन कितलें बरें मागलें सद्दां मागा दिसाक तीन पोटी मागा दिसाक धा पोटी मागा पूण भावार्थान मागा आनी थंयसर समाधान ना थंय समाधान स्थापन जाता ससनाचे बापा पूण मागी जे बापा कडेन ससनाचे बापा हांव तुका भेटयता हीं दोन कुटुंबां वा दोगां जाणां तांचे मदें समाधान ना जेजूच्या रगता वरवीं हांव एक यासाक देखून हांव जेजूच्या रगतान तुवें समाधान स्थापन केलाय तें ह्या दोगां मदें वा ह्या दोगां कुटुंबां मदें आसा जावं म्हूण जेजूचे नांवी मागता आमेन हें मागणें आनी हें मागणें अशेंच मागीचें आज हांवें पाती येवचें आज 9-10 वर्सांनी मोगाळ भवानी मनी आमकां मागोंक गोत्तू ना यू नॉट प्रेड जेजू थंय संबंद आसा करतना आमी मागोंक शिका जाय आनी जेजून कितें केलां तें जायचें म्हणून आमी जेजूचे संबंद दवरून मागोंक शिकया आ प्रयास कितेंय मागोन आमी एक वर्स काडच्या बदलाक पूण अशें मागल्यार एका म्हयन्यान जाता गॉड डजंट टेक टायम पूण जेजूक मागतेली जायचे मागतेली म्हळ्यार जेजूच्या नांवान मागची जेजूचेर पाथी येवन मागची जेजूच्या रगताचेर पाथी येवन मागची हें समाधाना खातीर मागचें दुसरें मागणें हांवें शिकयलें पयिल्लें आमी आमचे खातीर मागचें आमी सुडवणेन आसा जाय आमी सुडका जोडी जाय पातका धांवन दुसरें आनी एकल्या खातीर समाधाना खातीर मागचें हांवें शिकयलें दोन शिकयलीं तिसरें लास्ट निमाणें दुश्टकाय खातीर मागा आज आनी एक सैताना जावन आमकां सुडका दिल्ली सुमयान ताच्या रगतान कित्याक जेजूचें रगत खंय आसा थंय सैतान येना जेजूचें रगत कोणाचेर मागला थंय सैतान तुका आपोडिना देखून आज आमी नितळ जाल्यार पावना हांवें म्हणचें आज हांव कितलेशे जाणांक मेळटा जावं बरो कावन्सिलींग जावं म्हाका फोन करतात हरी एका दिसा म्हणलें बरी वन थिंग एक म्हाका स्पश्ट कळटा आज मनीस जेजूचें रगत घेना आनी तांकां सुरक्षीत करूंक गुत्तू ना तांकांच जावं तांचे जागे सुरक्षीत नात तांचीं घरां सुरक्षीत नात घरां वायट येता घरा कालें आशार पशार जाता घरा कालें आसा हांवें सांगचें आहलें फुरा काडा पूण जेजूच्या नांवान कालदारी मुखार उबें रावन तुमचें घर जागो नितळ करा जंय सोरोप जंय कसलें वायट मागीर येत जाल्यार म्हाका सांगा हांव जेजू कडेन सांगता येना पूण आमच्या घरांनी आमी जेजूचे रगताचे मागणें करिना म्हाका सांगा कितलीं जाणां करतात घरा नॉट मेनी सकाळीं उठोवन हांवें म्हणचे सकाळीं उठोवन बापाची पुताची पवित्रत्म्याची स्तुती करा दुसरें जेजूचे आमोलीक रगत मागा कोणाचेर मागचें पयलें तुमचेर तुमच्या घराचेर जाग्याचेर बांयचेर गेटीचेर आलतरी कडेन रावन मागा गेट जावं मनजाती जावं सुकणी कितें आसा तुमची फुलां झाडां आनी आसात रूख वारें आनी येता खालय जाता पूण हें राखाचें जाल्यार सुमयान राखाचें ताचें रगत कान घेवन तुमी बावडतान मागलें सकळांचेर
आणि तुमच्या घर आणि सुरक्षित केले. आशार पशार जाऊनचे आसाला जेजूच्या नावान ताका फर्माया. तो येना फर्मावन मागा आणि उक्त्यान आणि अशे सगळे रगत कान घेऊन घर आणि नितळ करा. तुमची कुडा नितळ करा. तुमच्या कुडान तुम्ही न्हिदतात थंयसर वायट करनाकात. थंयसर मोबायलार काले पळय नाकात. घरा रुमान कांय हाडनाकात. दिंबी घालून काले केलां जाल्यार काकुळच मागा. जेजूचे रगत मागोवन नितळ करा. घरा गेल्ल्या बरा तुमकां मागोवंक जाता. सगळ्यांचेर मागा. ते मात न्ही, तुम्ही खंय वेतात त्या जाग्याचेर मागा. तुम्ही कोणाक मेळटात तांचेर मागा. तुम्ही पयन करतात पयनाचेर मागा. इन्क्लूड एवरीथींग. त्या दिसा तुका काले करूं का सकड घाल आणि जेजूक सांग. जेजू तुझ्या रक्तान सकळांक पवित्र कर, आशीर्वादीत कर. कसलेय कोटेपण म्हाका कितेंय जायनाशें, राख सांबाळ, म्हाका संरक्षण दी. दुसरं काय तुका हात लायना, तुझ्या घराकी लायना. यू वील बी सँक्टिफायड. आणि हांव हें करतां. सकाळीं उठून दिंबी घाल, दोनी हात वयर करून देवा गर्गां दिवन रगत मागतां. तिसरें पवित्रत्म्याक समर्पण करतां. हांवें म्हणचें तुमी आज बागी आयिल्ली. तुमी सदां मिसाक वयतल्या आलतरी कडेन सकट समर्पण करून मागीत. आनी आमचे बाबा बरें कर म्हळें जाल्यार ह्या जाग म्हणटा सर्वेस्वरा सोर वायटांतली आमकां निवार म्हणटा दखली बागान तुमी मागणें घेतलें जाल्यार कांय जायना, कांय जायना. कितलीशीं जाणां सुटका जोडटात. आज आमी सुटका जोडी जाय, आमचीं घरां नितळ जाय जाय. जेजू हें सकट करता. देखून हांवें शिकोवन सुरू करतना म्हळें जीजसस ब्लड परफेक्ट्स आस. जेजूचें रगत आमकां संपूर्ण करता. देखून जेजूचें रगत संपूर्ण करूं म्हणून आमी मागया. एक घडीभर सगळीं आमी उबी रावया. सगळीं उबी रावन मागा. एक ख्रिस्तच्या आत्म्यान म्हणलां आमी गीत गाव्या. ख्रिस्तच्या जेजूच्या नांवान, जेजूच्या नांवान ताळयो पेटोवन, जेजूच्या नांवान, जेजूच्या रगतान आमकां सुटका मेळटा. वे बिलीव. आमी पातयेता. हांवें म्हणलें तीन विशय पातकांत हांव संपूर्ण आमकां सुटका दिता. पूण आमी मागी जय. आनी मागचें कशें हांवें सांगलें. आनी राजी संदन रिकन्सिलिएशन हेरां खातीर आमी मागयेत. आमी आजाक जेजूच्या रगता वरवीं म्हळ्यार हांवें तिसरें दुश्ट काय कितेंय कसलेय उपाय कोणीय तो जावं जेजूच्या रगताक मिकवण सकत ना. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया. जेजू बचाव करता. दोनूय हात वयर उबारा. पातयेया. भावडता नास कितें तुमी आयकल्या तें पळोवंक मुखार सरा. जावं घरान, जावं तुमी वैयक्तीक तरान, जावं तुमच्या कुटुंबान, जावं तुमी सांगता मेळटा जेजूचें रगत घेवन मागा. आनी भावडता दोनूय हात वयर उबान. तो भावडता आमकां सुमी दिव, ते करपा आमकां दिव. जेजूच्या नांवान आसा ती सुडका. जेजूच्या रक्तान आसा ती सुडका. आमकां लाभोवं सगळें समर्पण कर मागया. जेजूच्या नांवान सुडका आसा, रक्तान सुडका आसा. ताका सुडका लागून ताका आमी अर्घान दिवन स्तुती कर मागया. ताळयो पेटोवन जेसूच्या त्या नावान सैतामकां ते लाबता. हालेलुया. जेसूच्या त्या नावान, जेसूच्या त्या नावान सैतान सैतपण गावता. जेसूच्या नावान, जेसूच्या नावान रावचा सांग कोण आमकां आडावंक सकता. जेसूच्या रक्तान सैतामचेर सावणा आसा.
रक्तांत आमकां अभिशेक करूं समय अभिशेक हरी एक आमची मोरां काळजां आमचें जिवीत आमचे जागे आमचें घरां सकळ समय आगडी समर्पण मागता जांचे बसत मागता बडी पिडेस आसा समया पिडेंत वा कश्टान आसा तांचेर ते अमली रगत आगडये मागता तांकां सुटका मेळचाक समया तुज्या नांवान रक्तान समर्पिता सडास फ्री लॉर्ड हिलास हालेलुया महिमा स्तुति मात्र हालेलुया